तुका कितेंय सांगूंक आसा जाल्यार तुज्या आलता भुरग्यांच्या लिडराक वचून सांग, मुखेल्याक वचून सांग, कोणाची टिका करनाका, कोणाचो राग कोणाचेर काडिनाका. आतांत शिकलोय जालोय बुध म्हणून. राईट. बहुशा त्या माराक लागून आवाज ह्या जाग झाला. वारें घालून आणखी उजो घालच्या बदलाक थांबया. कार्मेल किरणाच्या सर्वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. निमाणो ब्रेस्तार जेजूचे निमाण जेवणाचो दीस, त्या दिसा जेजू एवकरिस्त घडता आणि पवित्र सभा हो दीस याजकांचो दीस म्हणून आचरण करता. तर एक याजक म्हळ्यार कोण? याजकांक कसली पुरो अधिकार आसा, कसली कामां तांणी करूंक आसात? याजकपणाची सर्व माहिती आज आमकां दिवचे खातीर आमच्या सांगात आसात मानादीक बाप रुडॉल्फ पिंटो, एक कार्मेलीत याजक. तर येया तांचे लागीं आज आमी उलया. तर मोगाळ बापानो, सर्व आमच्या वीक्षकातर्फे तुमकां ह्या संवाद कार्यक्रमाक स्वागत म्हणटा. येस फादर, आज निमाणो ब्रेस्तार सर्व याजकांचो दीस म्हूण सांगून पवित्र सभा हो एक दीस संभ्रमता. तर तुमकां विचारचे पयल्यान सवाल जाल्यार पवित्र सभेच्या डेफिनेशना प्रमाणे एक याजक म्हळ्यार कोण? याजकपणाचे डेफिनेशन दिवच्या पयलें आमकां खबर आसची सादी दोतोरनच घेया. 7 साक्रामेंत आमी म्हणटा. आनी ह्या 7 साक्रामेंतांत सुरविले 3 आरंभाचे साक्रामेंत, ताच्या उपरांत आसात गूण करचे साक्रामेंत, म्हळ्यार प्राजीत या कुमसार आनी पिडेस्तांची मागणी. ताच्या उपरांत येतात निमाणे 2 साक्रामेंत. निमाणे न्ही पूण हंता प्रकार सेवेचे 2 साक्रामेंत. मात्रिमणी या आमी कितें लग्न म्हणटा, लग्नाचो संस्कार आनी याजकपणाचो संस्कार. देखून हे 2 सेवेचे साक्रामेंत म्हणटा आसतना शब्द येता सेवा. देखून याजकपण म्हळ्यार कितें? देवान विंचलेले मनीस, ह्या देवाची विंचवण क्रिस्तान आपल्या पुतान केल्लो वावर, आपल्या पुताचे मिसांव मुखासून व्हरचे देवान विंचलेले मनीस. देखून ही एक सेवा मुळावे जावन याजकपण येता सेवेच्या अर्थात हांव. आनी क्रिस्ताचे मिसांव मुखासून व्हरचे ताणें नेमलेले मनीस. देखून ह्या दोनी शब्दांक, ह्या दोनी अर्थांक सांगता घालून याजकपणा विशयान आमी व्याख्यान दिवी येता. आनी हाका लागून पवित्र सभेची दोतोर न्हू, आमी इंग्लिशान सांगचे जाल्यार कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, कोंकणींत आमकां हंत हंत करून आमच्या कोडयालच्या दिएसीसीन ही शिकवण आमकां दिल्ली आसा, पूण संपूर्ण बूक आणखी येवंक ना. तांतूं व्याख्यान दिल्ल्या प्रकार तांतूं एक बरो एक लातेन शब्द वापरला, इन पर्सोना क्रिस्ती कापितीस म्हणून. म्हळ्यार क्रिस्त आमच्या मस्तकाच्या व्यक्तित्वांत या ताच्या सैमांत, पूण देव सैम न्ही, ताच्या वावरांत. ताका लागून आनी एक पवित्र सभेच्या चरित्रांनी आनी एक शब्द वापरला, आल्तेर क्रिस्तूस म्हणून. म्हळ्यार आनी एक क्रिस्त, अनदर क्रायस्ट. देखून जें कितें क्रिस्त करतालो, या क्रिस्तान केला, या क्रिस्त करते आसा पवित्र सभेंत आपणाची व्हंकल या आपणाची पतीन पवित्र सभे खातीर, तोच वावर देवान विंचलेलो की याजक करते आसा. देखून याजकपण म्हळ्यार क्रिस्ताचे मिसांव मुखासून व्हरचें, क्रिस्ताचे मिसांव करचें. याजकी संस्करणेंत वा एका वर्दीच्या वेळार एका याजकाक कसलो पुरो अधिकार वा एक पदवी आमी दिवची म्हूण सांगतात. सो कसली पुरा पदवी मेळटा आनी ताच्या सेवेक ही कशी उपकारता? होय, बऱ्या एक हांगा ह्या घडये सांगूंक सोदता, देवशास्त्राचे अध्ययन आनी आमची संदर्भीक समजणी. देवशास्त्राच्या अध्ययनांत आमी सेमिनरीन शिकयत आसतना आनी पुरा मस्तो जायत्यो संगती शिकयता हांव. याजकपण म्हळ्यार कितें, कसलो वावर तांकां करूंक आसा, कसली पदवी ह्या याजकपणाच्या मागणेक लागून तांकां मेळटा. पूण साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार एका वर्दी वेळार जें कितें क्रिस्तान केलां, देखून वसा सगळ्या संवसाराक बरी खबर परगट करा. ते म्हणयारपण चड करून दियाकोनाच्या वर्दी वेळार आमकां मेळटा, बरी खबर परगट करा. आनी ती बरी खबर परगट करूंक फकत आमी ती उतरां मात्र न्ही, गुर्ती आसा, ताका म्हणटा आमी संस्कार. ते संस्कार संभ्रमूंक आमकां पदवी मेळटा. देखून म्हणयारपण म्हळ्यार पवित्र सभेच्या नांवान जें कितें आमकां जो अधिकार म्हणटा आसतना परत्या नेगेटीव चिंतचे नाका, क्रिस्ताच्या मापान आमी करूंक, देखून
चड करून संस्कार. आता ह्या संस्कारांत कितें कितें आसा ते आमी जाणाव. जावं पुरो पातकां बोगसूं, कुमसाराचो साक्रामेंत, येवकारिस्त संभ्रमोवंक, पवित्र स्नान दिवंक, देखून जे मनियारपण आमी देखून म्हणटा साक्रामेंट इंग्लिशान सांगचो जाल्यार जेजूचो साक्रामेंट. ताचे उपरांत जेजून पवित्र सभेक आपणाचो साक्रामेंत केला. देखून पवित्र सभा हे मध्यस्थपण घेता. पवित्र सभेन आपल्या मनियाऱ्यांक विंचला. देखून जेजूचे मिसांव पवित्र सभे मुखांतर याजक करता. देखून ही वो वावर करूंक, हे संस्कार दिवंक सगळी पदवी त्या माकणेन मेळटा. करेक्ट. आता तुम्ही म्हणता आता आमचे हे वोट जाता आसतना तांकां थोड्योसो अधिकार आसता म्हणून सांगल्यार मे बी कुमसार आयकोंक की तुमकां मागीर तुमी लेटर काणोवंक आसा, तुमकां ती एक लायसन्स म्हणल्यार बरी एक आसता. ताचे उपरांत थोडे पुटे एक्सॉसिझम आमी कितें म्हणटा वा थोड्यो संगती मे बी रितीर प्रीच करतना थोड्यो म्हळ्यार एक्सॉसिझमाचे तले तुमकां सक्कड पदरापान कितें मेळना. सो थोड्यो संगती महापदकां बोगसूंचे जाल्यार आतां थोडीं पदकां आमच्या नॉर्मल कुमसारांत इन्क्लूड केल्यात. सो हे एडवान्स तुमकां एक अधिकार वा ती पदवी मेळाजे जाल्यार ताका कसली संगत्यो गरज आसात? बरें, एक आमच्या कितें खंयच्याय लौकीक संगतींनी आमी पळयत आसतना तुवें कामाक घेतिल्लो मनीस ताकाच दुसऱ्या दिसा एकच फावटी मॅनेजराचो पोस्ट दिनात. करेक्ट. देखून आमची जबाबदारी आमी पाळून आमी त्या जबाबदारेक योग्य जाल्ले म्हूण आमची योग्यता थोड्या संगतींनी दाखोवंक आसा. ताचे उपरांत खंयच्याय एका मनशाक तुवें मॅनेजर म्हूण विंचता आसतना ताची अर्हता पळयताय, ताची शाती पळयताय. त्याच प्रमाणे हे पवित्र सभेचे विशेष मिस्तेर गुट म्हळ्यार गुटाचे न्ही, आमी मिस्तेर म्हणटा. आनी ते आटापी जे जाल्यार, ते संभ्रम जे जाल्यार त्याच नमुन्यान आमचे कायदे आमी पाळूंक आसात, आमच्यो जबाबदारी आमी कितें म्हणून समजूंक आसा. ताका लागून पवित्र सभेन केदाळे जागृतकाय घेतिल्ली आसा. आमी केदाळे वापरचो एक शब्द, तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडयनाकात. रायट. याजक जाल्यार आमी आनी त्या याजकपणांत फरक नाटल्यार फाळच्या जबाबदारींनी फरक आसा. डेफिनेटली. हाका लागून पवित्र सभा आदीं तावन जायती जबाबदारी घेवन थोड्यांक विंचता तले तले पात्र खेळच्या. देखून तुवें आतां एक शब्द वापरलो एक्झॉसिझम म्हणून, एक्झॉसिस्ट म्हणटा आमी. ते हक्क दी जाय जाल्यार तो हक्क म्हण हांव ती सेवा एकल्यान दी जाय जाल्यार फकत बिस्पान मात्र दिजेच्या बिस्पान मात्र कोणायकी नमियर येता. जावं पुरो आमच्या भोंवतणी असले शब्द येता आसतना हेर पंगडा मध्ये तांचे पास्टर जे कोण आसात आनी कोण आमी ब्रदर म्हणून आपयता ते सगळे एक्झॉसिस्ट जातात. करेक्ट. खंयच्या मापान ते करतात, तांचे उणेपण कितें, तांतलें बरेपण कितें आतां तर्क करूंक वेळ ना. पूण आमच्या मदें येता आसतना तुका हें मध्यस्थपण जावं पुरो ह्या ही पदवी देवान दिवची. ह्या घडये एक मोदे शब्द सांगता. याजक म्हणटा आसतना आमच्या माकणेक लागून, पूण याजकाचो पात्र कसलो. एक याजक बिस्पाचे हात. रायट. बिस्पाचे हात. करेक्ट. देखून आमच्या दिएसिजींत तो श्रेष्ठ याजक या याजक म्हणलो बिस्प. ताका हांव एक लिटुर्जिस्ट जावन हांवें केदाळे वापरचो शब्द, द बिशप इज द लिटर्जिस्ट ऑफ द डायसिस. ओके. आमच्या दिएसिजो लिटुर्जिस्ट बिस्प. आमी याजक कोण, ही चरित्राय याजकपणाची चरित्राय अशीच. आमी याजक कोण, याजक बिस्पाच्या हातांनी पांय आसल्या बरी. बिस्पाची मत ल्हान ल्हान गांवांनी आमकां दिल्ल्या फिरगजेंत आमी पाळचेत आसले. देखून आमची मत आमी करची, आमी पाळचे कायदे या आमी संभ्रमचे संस्कार ते सक्कड बिस्पाच्या मती प्रकार जावंक आसा. करेक्ट. आता बिस्पाच्या मती प्रकार म्हणटाना बिस्प ताका जाय आसलें करना, देखून आमी एका बिस्पाचे हातांनी पांय आसले बरी. दिया कोण जाल्यार ही सेवेचो, पूण आमी जें कितें बिस्प आमकां आपल्या आपल्या कितें गुर्तांनी वांटून दिता ते आमी करता. देखून हो शब्द वापरतना वडोळ एक्झॉसिझम म्हणटा आसतना जाल्यार नीज जबाबदारी कोणाची, बिस्पाची. करेक्ट. आत्मीक संगतींक लागून लौकीक संगतींनी बिस्प जायत्यांक कन्सल्ट करता, पूण आत्मीक संगतींक निमाणे सक्कड वचून बिस्पान, कित्याक तो मस्तक
तो हेड, तो आमची तकली. देखून असल्या संगतीनं आमची तकली आणि हात समा कोऑर्डिनेशन जायना जाल्यार तकली एक सांगता हात दुसऱ्यांच्या सारखे जायना. देखून आमच्या तकलेन आमच्या मस्तकान कितें सांगला या तो कितें सांगता त्या प्रमाणे करूंक जाय. देखून ह्यो जबाबदारी तो वरोवन कोणी पाळोवंक शकता तसल्यांक दितात. करेक्ट. आता अनेक शब्द तुम्ही सांगले फादर, तुम्ही उलयता आसतना ह्या जाका म्हळ्यार माखणी, एक माकलोलो म्हूण सांगून, कित्याक आमकां बायबलान ती पळोवंक मेळटा, हांवें माकलोलो मनीस म्हूण सांगून जेजू ह्या जाकांक सांगता वा देव सांगता. आनी आमचे मदें आतां 2 नमण्याचे पंगड आसात. करंट सिट्युएशन्स आमची कितें जावन आसा. थोडे म्हणटात ह्या जाकांनी केल्ली चूक आमी सांगिना जाल्यार ते मनीस तांकां आमी सांगिजे म्हूण सांगून सोशल मिडियांनी पुरा यूज करन थोडे पुढे ह्या जाकांचे काले म्हणटात सगळे चरित्र हरणंत करचे तरी एक संदर्भ आसा. पूण अनेक कडेन अनेक लोकांचो तर्क आसा कितें गे म्हूण सांगल्यार तो माकलेलो मनीस ताका आमी कांय सांगूंक ना, ताची जर ती देव करतलो देखून ताका आमी कांय सांगूं नजो, तोंड आनी पाद्रापान कितें केल्यार आमी तोंड मुरावाचें म्हणले एक 2 विशय आसात. सो हे दोन्ही विशय सांगता काण घेतना तुमचे कडेन एक पवित्र सभे प्रमाणे एखाद्या वेळा ह्या जाकान चूक केली जाल्यार आमी ती चूक दाखोवन दिवयेत गी. माकलेल्या मनशाचेर आमी हात दवरनो जो म्हणून डू नॉट टच द एनॉयंटेड म्हणून सांगतात. सो हाचे विशयांत आमकां एक करेक्ट माहिती दिल्यार बरी जाली. इल्लें ट्रिकी क्वेश्चन. हांव जाणा खंडीत असले सवाल येतले म्हणून. आज हे इल्लेशे गुपीत असले सवाल सार्वत्रिक जाला. हरिये कडेन लोक विचारता आणि या लोकांच्या मतीत आसा. म्हणटा आसतना आमी मानून घेवंक जाय हे सवाल जायत्यांक दोस्ता म्हणून. देखून तूं विचारतायच म्हूण हांव जाणा आसलो. देखून एक बायबल हाडून बायबलांत हांव म्हाका एक वाक्य वाचूंक जाय. हे आसा सा पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले. सा पावल म्हणटा, जेजू क्रिस्ताचो सेवक जावन लोकां खातीर वावुरचें विशेष देणें देवान म्हाका दिलां. ताच्या उपरांत देवाची सुवार्ता प्रगट करचें म्हजें मणयारपण म्हूण हांवें घेतलां. जुदेव न्हय आसलेलीं पवित्र आत्म्यान पवित्र जावन ताचें देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक याजाकी मणयारपणाक म्हाका नेमला. देखून सा पावलूय याजाकपणा विशयांत उलयता. पूण सा पावलून उलोवचें याजाकपण आतां आमी जियेता तसलें याजाकपण गी. याजाकपणाची ओर्दू त्या वेळार आयिल्ली गी. तातूंत मस्त कितें आमी अध्ययन करूंक आसा, संशोधन करूंक आसा, केलां आसा. पूण हे सवाल येता आसतना मुळावें जावन हांव 2 संगती विंगड करूंक सोदता. एक आत्मीक मुखेलपण आनी लौकीक मुखेलपण. आत्मीक मुखेलपणांत ह्या जाकान एक मेलफांक्त जावन वावर करूंक आसा. लौकीक मुखेलपणांत हे दोळ पर्यंत ह्या जाक मुखेलपण घेवनूच आसले. आतां पवित्र सभेचे कॅनन लॉ आमी म्हणटा तांतूय ह्या जाकांक जायती जबाबदारी तांणी कशी पाळोवंक जाय, कानुना प्रकार वचूंक जाय आनी पुरो सांगलां. कित्याक आमकां ही लौकीक जबाबदारी आसा एका फिरगज ह्या जाका. पूण कितें समजोवया, ह्या आधुनीक काळाच्या उगमा पर्यान इल्लो चड शिकपी आसलो ह्या जाक समाजात आनी चड माहितदारी. देखून ह्या जाकात सकट आटापतले. एका फिरगजेंत लौकीक संगती जाता आसतना हें कूड कशें बांदूंक जाय, येवणटी कशी आसूंक जाय, जनेलां कशी आसूंक जाय, तें सोडून उरल्यो संगती टेक्नॉलॉजी तें पुरो. आज संवसार मस्त मुखार गेला. मुखार गेला. म्हाका तशें बघता थोड्या फावटी हांव एक शर्मावन दिता आसतना म्हज्या मुखार एकलो CEO आसा, एकलो इंजिनियर आसा, एकलो डॉक्टर आसा. आनी त्या डॉक्टरा मुखार हांव म्हाकाच पुरा सकट खबर आसा म्हणल्या बरी उलयन जाल्यार तें कितें उणें पळय हांवें समजून घे जाय. देखून इगर्ज मातेन ती आमी टिका करतना या कितें विरोध करता आसतना जावं पुरो या बरेपण सांगतना तातूंत एक बॅलन्स आसूंक जाय. बॅलन्स आसूंक जाय. आतां तुवें पयलो एक व्हडलो एक शब्द सांगलोय याजाकाच्या कशें तुवें म्हळें आपल्या माखलेल्याच्या वयर हात घाल नाका. एक 2 संदर्भ हांवें सांगचे जाल्यार हे शब्द आयल्यात पोरण्या सोल्ल्यात हांव एक किर्तन आमकां सांगता 105 म्हज्या माखलेल्या वयर.
ताचे उपरांत परत्यान क्रॉनिकल्स आमी म्हणटा इतिहासाचें पुस्तक तांतूय परत्यान आपल्या मागलेल्या वयर म्हणून सांगला. करेक्ट. आणि हे शब्द घेवन जायते फावटी आमी याजाकी या लोकी आमच्या शिकवणेनी जायतो तसो कितें विवर दिवंक पळयता. बऱ्याक या वायटाक हांव नेना, थोड्या फावटी आमकां डिफेंड करच्या खातीर आमी असले शब्द वापरता. करेक्ट. पूण थंय खंयच्या अर्थान सांगलां पोरण्या सोल्ल्यांत पयलें जावन ते किर्तनाची उतरां लागू जाता पात्रियार्कांक. कित्याक ते एका गांवांतल्यान आनी एका गांवाक आमी म्हणटा आलेमारी म्हणून न्ही, ते पयनारी आसले. आनी त्या वेळार जर तर कोणी चड करून दुस्मान ह्यांचो मदलोच तो जर तर ह्या पात्रियार्कांक तांकां अडखळ घालीत जाल्यार, तांचें नांव पाड करीत जाल्यार, या तांकां जिवाचें भें घालीत जाल्यार कितें जाता, देवाच्या पर्जेकच मुखार सरूंक जायना. करेक्ट. ताका लागून तो काळ त्या काळाक सरी जावन किर्तनी आमकां सांगता, इतिहासाचें पुस्तक सांगता, म्हज्या मागलेल्याक हात लायनाका. कॉन्टेक्स्ट आमी पळय. कॉन्टेक्स्ट पळोवंक जाय. म्हज्या मागलेल्या, कित्याक मागलेल्याक हात लायल्यार तुकाच अडखळ जाता. हांवें आतां कशें म्हणी येता, एक सादो दाखलो दिवचो जाल्यार ड्रायव्हर आसा, तूं वचून म्हाका एकटें दवरूंक जाता म्हणून तुवें गुंडायल्यार या तुवें करचें सारकें न्ही म्हणून तूं वचून ताच्या एकच फावटी ताच्या जाग्यार वचून कितें जाता, एक्सिडेंटच जाता. आमकां मुखार सरूंक जायना. रायट. इगज मातयेन तशें जाला. आमी म्हज्या मागलेल्याक वय म्हणटा आसतना एक पयलें उगडास दवरूंक जाय, हात घालचो कानुना प्रकारे विरोध. करेक्ट. कानुना प्रकारे विरोध देखून हांव ह्या जाग देखून हात घालना म्हणून आतां कोणाचेर आमी एका हात घालो म्हणटा आसतना तक्षण पुलीस केस जाताच. करेक्ट. देखून ते कानुना प्रकारच ह्या नैतीकपणा त्या संगतींकच विरोध ते. करेक्ट. आतां हात घालचो इल्लोसो अर्थ इल्लो मुखार व्हरया. एकल्याचें नांव पाड करणं, नानान ती टिका करणं, या बेश्टेंच खबरो करणं. आनी आजकाल माध्यमाक लागून तुवें कितें इल्लें सू म्हणलें सगळ्यान जाताच. त्या वेळार आमी इल्लेशे जागृत जावंक जाय. आतां जागृतकाय दोनूय कुशीनी. करेक्ट. लोकांच्या तर्फेनी ह्या जागाच्या तर्फे आमी ह्या जागांनी पयले ह्या जाग देखून हांव म्हज्याच तर्फेन सांगता, आमी कालते जावंक आसा. आमी सार्वत्रीक सगळ्यांची समजणी घेवंक आसा. लोकांचें बरेंपण पळोवंक आसा. देखून ह्यो संगती नातल्ल्या वेळार हांव म्हज्या तहामाक लागून, म्हज्यात गर्वाक लागून तूं कोण म्हूण केणीन जाल्यार एवरी एक्शन हॅज इट्स रिएक्शन. करेक्ट. सामान्य ते. करेक्ट. आनी जर तर म्हाका तुज्या विरोध कांय भोगता आनी आमकां आदीं जावन सांगून दिलां ह्या जागा विरोध उलयनाका म्हणटाना, आतां हांव कितें करता दक्षिणा, आतां आदीं इल्लेशें लिपोवन दवरतालो, दंपून दवरतालो. आतां आमकां माध्यमां 100 आसात, 100 संगती हांव सांगता. करेक्ट. देखून ह्या जागांनी आमी कितें करूंक जाय, चोरूंक आसूंक जाय, समजोन चलोवंक जाय. एक गरजेवन म्हज्या मुखार येता आसतना जावं पुरो एक सर्टिफिकेट घेवंक गी या एका कन्सल्टेशनाक गी या एक साक्रामेंत मागून येता आसतना हांवें पयलें चिंतूंक जाय थंय पवित्र सभेचो सांदो. करेक्ट. म्हजोच भाव, म्हजेंच भयण गरजेन ती आयल्या. गरजेन आयिल्ल्यांक हांवें केन्ना कारूंक नजो. गरजेन आयिल्ल्यांक हांवें नियमां सांगूंक नजो. गव्हर्मेंट ऑफिसाक येता आसतना ते सांगतात ಈಗ 1 ಗಂಟೆ आयतु म्हणटात. आतां ऊट आतां टायम जावं पुरो आमकां ऑफिस आसा, आमकां नियमां रेगुलो आसात जाल्यार आमी बापोय, फादर. करेक्ट. देखून समजूंक जाय तुका जायना त्या घडये, एका वरा तुका जायना, सांग गाळे आतां येता म्हाका असो वेळ आसा. बरें करून उलयल्यार बरेंपण फाटीं मेळटा. डेफिनेटली. बरें करून तेंच हांवें इल्लेशें घमंडायेन उलयन जाल्यार ड्रमाक मारतना आवाज जाता. करेक्ट. लोकांत हांवूनी हांवें कशें म्हणचें इतलेंच म्हूण येता, आमच्याच तकलेर आमी फातर घालनाय. आनी हें कशें घडटा हांव पयलें म्हणटा, कित्याक हें घडटा म्हज्याच भावार्था वयर म्हाका फातयेनी ना.
क्रिस्तांवपण म्हळ्यार 100 संगती पाळच्यो एक नांव बिल्लो मात जाला. जर तर म्हाका खरो भावार्थ आसा तो याजाकी कोण म्हूण हांव जाणा, हांवूय कोण म्हूण जाणा. देखून आमी आनी एका मनशा कडेन एक काणी सांगता. येस वाद काणी नाका वंडू न्ही, पण त्याच मेरोडाची. वर्सां पयलें पवित्र सभेन आमकां एक याजकांचें वरस म्हूण दिल्लें. आणि त्या वेळार एका पाद्र्यापान एक विशेष निर्णय केलो. आमच्या एका डिनरींत एका दुसऱ्या DSCंत हांव वाचुल्लो. ते एक तांणी निर्णय केलो, आमी लोकां मुखार जडतेक रावया. वाव. तांणी आमकां जडती करची. सुमार एक हरी एका फिरगजीत हांव एक 50-100 लोक येवन सुमार एक 800-900 लोक आसुल्लो. ताचे उपरांत आमी त्या डिनरीन काम करचे. सकट पाद्र्याप वेदीचेर बसले हांव. ओके आनी लोकांक आमी एक अवकाश दिलो. ओके सगळो दीस नियाळ याजकपणा वयर नियाळ करूंक. ताचे उपरांत याजकपण कितें म्हणून बायबलांतले उतरांनी आनी पूर आमकां लोकांक विवर दिलो. ताचे उपरांत पवित्र सभेचें काणून कितें सांगता, याजकपण आतां आमी कशें पाळता, आमच्यो संगती कश्यो आमी सांबाळटा आनी पुरो सांगल्या उपरांत 1 वर 2 वरां आमी लोकांक दिली. आतां कोणीय जावं तुमकां कितेंय सांगूंक आसा जाल्यार सांगा. आनी हांव सांगता आमी कांपून आसल्यो, याजक सकट कांपून आसल्यो हांव. कित्याक कोणेय उबे रावन कसो बदलाम घाली येता पळय. करेक्ट. आमी कांपून आसले एकामेकाचे हात धरून. पूण ताच्या पयलें आमकां मुखेल आसले याजकान म्हळें मागया आमी बरें जावच्या. लोक आमचे तावन शिकूं, आमी तांचे तावन शिकया. करेक्ट. अ डे ऑफ रिफ्लेक्शन. वाव. हांव सांगता कोणेय आंगार हात घालून उलोवंक ना. कित्याक तांकांय समजलें हें सकट बरेंपण जावन आसा. जर तर कोणेय एकल्यान आंगार हात घालून आंगार हात घाल्ल्या बरी न्ही, माथ्यार हात घालून उलोवचें म्हणल्या बरी. उलयल्लें जाल्यार ती परिस्थितीच बिगडती आसली. सगळ्यांनी बरेंपण चिंतलें आनी थोड्यांनी समाधान घालें, फादर तुमी अशें कित्याक करतात. रायट. आमकां जाप आयकूंक जाय. करेक्ट. आनी आमी जाप दिली. रायट. पयलें आमी आमची सूख मागली. खंयच्या एका याजकान तुका दुखयलां जाल्यार बक्षी ताका, बक्षी म्हाका. पुरो जालें, अशेंच बरेंपणूच जालें. मागीर एक थोड्या मनशांनी एक सांगिल्ली जाप आयकून, दिल्ली जाप आयकून अजून जाल्यार म्हाका हे दोळ्यान दुकां येता. तांणी म्हळें जर तर तुमी चिंतात तुमी एकसुरे. कित्याक थोड्या गांवांनी एकसुऱ्या गांवांनी इंस आसात. एक उलयतले कोणी ना. सकाळींचे एक 5 जाणां मिस केले, तातूंत बंद जालें. करेक्ट. मागीर तांणी लोकांक पळोवन एक दुसरे दिसा आयिल्लीं 3-5 मनशां ह्या हप्त्या उपरांत. करेक्ट. नाल्यार फेस्तांच्या दिसा. रायट. त्या वेळार तुमी एकसुरे म्हूण चिंती नाकात, आमी आसा. आनी एकली उबे रावन म्हणाली तुमी जें कितें शिकयतात, जें कितें शर्मावर सांगता फातयेया म्हणाली. वाव. फातयेया. कित्याक तुमी म्हणटात आमी सगळ्या भाऊ भयणी, जाल्यार आमकांय तुमची भयणी तुमचे भाऊ म्हूण घेया. आमी तुमचे सांगता आसा. ब्युटिफुल. आनी हें पवित्र सभेचें मिसांव. त्या दीस साद्या त्या लोकांच्या उतरांनी दैवीक जाणवाय पळोवंक मेळ्ळी. करेक्ट. देखून म्हाका अजून जाल्यार एक बोगनांचो विशय तो. देखून याजका वयर हात घालनाका आनी कितें आमी मागणी तुवें एक शब्द वापरलो, मागलेले कित्याक त्या काळार परत्यान हांवें त्याच जापीक वयचें. त्या काळार कित्याक असलो निर्बंध घाल्लो. लेवीच्या कुळयेच्यांक वेदीची सेवा करूंक, ह्या टेंपलान सेवा करूंक. पूण लेवीच्या कुळयेंत आसा आरोनाचे कुटां, तांकां याजक जावंक, श्रेष्ठ याजक जावंक असलो हक्क दिल्ले. देखून लेवीच्या कुळयेक वांटो मेळोवंक ना. त्या कुळयेक हेरांनी पोसे जाय आसले. तोच शब्द आतांय लागू जाता. थोड्या फावटी आमकांय धर्मिकांक ह्या याजकांक आमी संवसारा फाटल्यान वचनाय, आमकां सगळ्यांच्या अंततान वांटो. करेक्ट. थोड्यांनी अशें टिका करची आसा, आयताराचें
आयताराचे दान केल्लें खाणीक दिल्ली ती पुरा पदऱ्यापांक मजेक ना तशें जायना. तेय आयच्या सरकाराक आमी एक एक पयसो कांय कोणे चोरी केले मात सोडल्यार तिशी निशेन गुवणावंक जावना. एकाउंट्स खबर आसल्ल्यांक फायनान्स खबर आसल्ल्यांक हें जाणा. थंय तांच्या मदें चिंतप आसलें कितें पोरण्या सोल्ल्यांत आरोनाच्या कुळयेच्याक या आरोनाच्या कुटुंबाच्याक कोणेय हात घालो जाल्यार कित्याक तांकां विंसलां देवान. तांकां आकमान करतना देवाकच आकमान केल्ल्या बरी जाता. करेक्ट. देवाकच आकमान केला. पळय हांव तुका आतां म्हणटा बाय तूं हांव तुका जाणा तूं असलें म्हणटा आसतना तुज्या कुटुंबाच्यांक हें वळखना म्हळ्यार सगळ्यांक लागू जाता तें म्हळ्यार. करेक्ट. देखून तसलें चिंतप आसलें. देखून देवान मागलेल्याक हात लायनाये कित्याक देवान ताका विंसला. देखून ताका हात लायतना तूं देवाकच हात लायता. करेक्ट. पूण हांवें वडूल सांगलें चिंता मोती कर धार्मीक संगती आणि लौकिक संगती. करेक्ट. लौकिक संगतींनी समजून आसूंक जाय, ह्या जगांनी समजूंक जाय, लोकांनी समजूंक जाय. करेक्ट. पूण धार्मीक संगतींनी आमकां एक अधिकार दिला. आमकां ही अधिकार म्हणटा तसो नेगेटिव्ह घेनाकात. पवित्र सभेन आमकां अशें कितें पावर दिला. करेक्ट. आणि आमी आमच्या आमचे कायदे पाळतना पवित्र सभा कितें शिकयता ताच्या प्रकारच. करेक्ट. देखून जर तर तूं एक काजाराच्या विशयांत तणकी करूंक वेता आसतना ह्या जाग तुका ही सवालां विचारता पर्सनल घेनाका. पर्सनल घे तुवें सत्संगूंक आसा. पूण आमी ती तणकी करता ते विवर विचारता आमच्या कुशेक न्ही. दॅट इज मॅन्डेटरी. गरजेचें तें. करेक्ट. गरजेचें कित्याक फटयलें जाल्यार सरकारा मुखार तुवें फटयता आसतना ताकाय तुका शिक्षेक लायतात. करेक्ट. देखून आमी कोणाक दुखोवच्या खातीर आमी कायदे पाळून हें करता. करेक्ट. त्याच प्रमाणे देवान मागलेल्याक कितें हात उबार नाका म्हणटा आसतना आमी समजूंक जाय म्हज्या तर्फेन कित्याक म्हाका हांव म्हजेच कुशीन येवंक ना, म्हाका देवान विंसला. देखून हांव जाल्यार म्हजो एकलो इश्ट म्हणटालो अरे सायबा आमी ल्हानपण आसतना अशें इतले बरे कुशन आसले हांव तूं आतां एक पाद्र्याप जालाय म्हजे बरी आसलोय जाल्यार तुका ना ही म्हजी विंसवण म्हाका देवान आपयला आनी हांव म्हजो कायदो पाळटा. हांव आसां फकत ताका लागून. मदर तेरेजान म्हणल्या बरी हांव हें सकट करता फकत ताका लागून. तसलें आध्यात्मीकपण आमच्या लागीं आसूंक जाय. जर तर ह्या जाका लागीं ना देखून हांवें फकत कितें आयडियल संवसारांत जिवंक जायना. पूण खरेपणी हांव पाळटाना जर तर दुखयतना म्हाका एका लितीचे बोगाप येता हांव पिसो घे. हांव सगळ्यांचे खेळलेले आयकूंक या न्हू म्हण्यार बहिश्कार घेवंक सगळ्यांनी म्हज्यो खबरो करूंक ताच्या बदला एक सुशेगाद खंय सुशेगाद जीवन आसतो न्ही. कित्याक हें देवा. जेरेमियान म्हणल्या बरी कित्याक हें देवा. देखून म्हजो एकलो बरो एकलो आत्मीक प्रेरण दिल्लो याजाक म्हणटालो ताणें ताका एकटी असले समस्या आयले इतले कश्ट आयले आनी तो साक्रामेंता मुखार खुर्सा मुखार बसून रडून आसलो आनी ताणें एक निर्णय केलो की पुरो सोमया आनी हांव धांवता नाका. त्या वेळार जेजू ताचे लागीं उलयलो म्हळ्यार रिफ्लेक्शन. म्हाका हांगा खुर्सार किळयांनी मारन म्हाका हांगा सोडून तूं खंय धांवताय. रायट. देखून तो आसता पर्यंत आमी आसा. करेक्ट. अशें म्हणटाना दोनीय कुशींनी देवान मागलेल्याचेर हात घाल नाका कित्याक देवान ताका विंसला. देखून असले चिंताप आसा. कितें करी येता आमी खूब तुळवेचो शब्द घेवन म्हाका गोत्तो ना आमी खूब नियती वापरता आमी इल्लेशें पूक केला जाल्यार पूक केला. एग्रीड. पूक केला म्हळ्यार कशें म्हाका तुका मुखार सांगूंक धैर्य ना. हांव खंय गुटान तुजो विडियो करता
Right. या तुवें कैंगी एक शिकयल्लें तुजी उतरां तीन तीन तावन हांगा तावन काण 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 गुंतून तुका कालें जाय ते मात्र सिलेक्ट सारकें, कर ना दॅट इज द राईट वे आय थिंक सारकें. आनी आईच्या मिडियाक आतां आमी मिडियारूच उलोवचें करेक्ट मिडियाक लागून कोणेय कितेंय घाली येता विचारतलो Definitely. कोणी ना करेक्ट वाक स्वातंत्र्य वय वय पूण कितलें आमकां स्वातंत्र्य मेळटा तितली जबाबदारी चड आसा राईट देखून कितें घडटा गे म्हळ्यार असल्यो संगती घडटा चलता आसतना मुखार येवन सांगच्या बदलाक या तुका खंयच्या संदर्भांनी हांव जाणा एक कडेन तूं असो असो म्हणून एकल्याक हेरांनी इल्ली पाडता पडली ताची तेंय पिशेंपण म्हाका एक ल्हानपणार आसतना कोंब्या काटाक पळोवंक गेल्लो कोंब्या काट कसो आसा त्या कोंब्याक थंय हांगा घाई जाल्यार ते शिवून सुतान शिवून त्या कोंब्याक आनी एकलो वारें घालूं वारे घालून दॅट इज अ राईट वर्ड करेक्ट वारे घालून ते 4 जण ते बैरास घेवन वारें घालतात कित्याक कोंब्याक फुलोवंक ताका झुजोवंक निमाणे कोंबो मरता कोंबो मरता वारे घालतले मागीर मास्कन खातात तशें एकलो कोणी उबे रावन उलटे उलयतना ताका फाटल्यान आनी 10 जण सपोर्ट ताका करेक्ट तें सूख कित्याक धैर्य आसा जाल्यार मुखार सांग आनी बऱ्या उतरांनी सांग फादर रिपीट करतात गी प्लीज दॅट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग रिपीट करा प्लीज तुका सांगूंक धैर्य आसा जाल्यार धैर्य ना जाल्यार सांगूंक वचनाका कित्याक तूं फाटीं सरचो सांगूंक धैर्य आसा जाल्यार सांग नाजूक बऱ्या उतरांनी सांग बऱ्या उतरांनी सांग दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक दुखोवन टिका करणं मार घालणं येदोळपर्यंत आमी कोणाय कितें दिल्लें ना बिलकुल तूं आनी एकल्या मार घालणं सांगशी जाल्यार तो मनीस फाल्यां भियान चलतलो तुवें सांगिल्ले बरी चलतलो ताच्या बदला बऱ्या उतरांनी सांगल्यार बऱ्या मनान चॅरिटी आमी म्हणटा त्या असल्या संगतींनी सांगल्यार कांय तो बदलातलो डेफिनेटली देखून जेजूनच तुज्या भावाक ती दिताना म्हूण 3 हंत दिल्यात 3 Right. हंत दिल्या देखून त्या निमाणो हंत कांय चलनातल्या वेळार ते आनी आमच्यान खरें जाता म्हणून सांगल्यार तो निमाणे आमी पयलें करता मागीर आमी सेकंड आनी थर्ड स्टेज म्हणून सांगून आमी उलटा वेता शिवाय केंगी हांव चिंता कित्याक म्हळ्यार आतांच्या टायमार म्हळ्यार मस्त कडेन हांवें ऑब्जर्व केल्ल्या प्रमाणे कालें जाता पयलें आमी मस्तू खाल्लें म्हळ्यार आल्ल्या पुरा साऱ्यांक एकदम ओडलो उजो करता मागीर तो आमी उणें करता पूण निजन आमी करतना ल्हानपण आतां न्हू स्टेप बाय स्टेप गेले हांव जाल्यार म्हळ्यार काम जाता आतां एखाद्या वेळार तुमी खालें सूख केल्या आतां म्हाका तें सूख दाखोवंक जाय तुमचे कडेन येताना हांव तुमचे कडेन व्हडल्या अधिकारार उलयता जाल्यार तुमचो इगोय तिनतोन चडटा तशें म्हळ्यार काम जाता तुमी डिफेंड करतना हांगासर ते सॉल्व जावच्या बदलाक ती गांठ आणखी चड टाईट जावन येता सो फादर तुमी एक बऱ्या एक सुबीत उतरांनी तुमी एक म्हाका एक्सप्लेन केलां म्हणजे लोकांक समजतलें म्हणून पाती येता तर निमाणें म्हळ्यार आमकां विचारूंक आणखी सवाल आसा पूण वेळ आमकां इल्लो सुणो आसा जाल्यार याजकांच्या दिसा तुमकां हांव तुमच्या दिसाचे शुभाशय पाठयत आसतना सर्व याजकांक तशें लोकांक तुमी एक संदेश दिवचो जाल्यार तुमच्या याजकांच्या दिसा तुमी कितें म्हणूंक आशेतात बऱ्या सगळीं आमी क्रिस्ती परजां देवान मागलेली परजां आमी सगळीं देवाक मोगाची याजक आसत जाल्यार फकत क्रिस्तान जें कितें केलां क्रिस्ताचे हात आनी पांय आमी लोकांक जावच्या या घडये संदेशाच्या रुपार हांवें जराल संदेश दिवच्या बदलाक हांव एक दुसऱ्याच नमुन्याचो संदेश दिता एका गांवची क्रिस्ती वडवीकाय त्या गांवच्या याजकी आपोवण्यांनी कळटा वाव व्हेरी डीप क्रिस्ती देखून आमच्या वडतांत झाडां मस्त आसात पूण फुलां ना जाल्यार ताका वडत म्हणना आमच्या हितलांनी रूख मस्त आसात जर तर फळ दिनात ताका फळां दीक कितें थॉट आमी म्हणना जर तर भावार्थ गूण आसा एका फिरगेजेंत एका गांवांत ताचो फळ दिसता याजकी आपोवण्यांत आनी याजकी जाल्ले आनी एक तर्क तेंचो संदेशाच्या रुपार सांगता हांव कोणगी म्हणालो तो कास प्रयोजनांतलो याजक
तो खास प्रयोजन नातुल्लो याजाक कित्याक लागून जाला, ताच्या गांवाक लागून जाला. जर तर ताच्या बाळपणांत जर तर याजाका विशांत गांव तोच याजक म्हणा, याजकपणा विशांत बरो अभिप्राय आसुल्लो, बरी संस्कृती आसली, त्या गांवांत फुलोवणी फुलांय याजकी बरेच जाते. जर एक याजक इल्लोसो उलटो वेसो जाला, ताकाय कारण सेमिनरी न्ही, ताची तरबेती मात्र न्ही, तसो गांव. कित्याक जें कितें बी तो रूख, तो रूख. देखून याजकांचो असो संभ्रम करता आसतना, दीस संभ्रमताना मागया आमी आमच्या मदें देवोत भक्तीचे कुरपेन भरिल्ले याजक फुलोवणी म्हूण. ह्या घडये म्हज्या बापाय सोया उगडास काडटा. हांव एक आलतार भुरगो आसतना, ल्हान आसतना, त्या दीस म्हाका लोप घालूंक मेळूना म्हणून निमाण्या ब्रेस्तारागी ह्याच दिसा जावं पुरो ब्रेस्तारागी ह्या खंयच्या निमाण्या ह्या दिसांनी शुक्राराचे ते खंयच्या एका दिसा आमचे घर इल्लेशे गरजेत हांव पयस आसलें. येताना हांवें पाद्र्यापा विरोध पुरपुरलो, हांव पिल्लो पुरपुरलो. पाद्र्यापा विरोध कितें सांगलें. म्हज्या बापायन तक्षण थंयचे एक आदार खान म्हाका दिल्ले मार अजून उडासात. तुका कितेंय सांगूंक आसा जाल्यार तुज्या आलतार भुरग्यांच्या लिडराक वचून सांग, मुखेल्याक वचून सांग. कोणाची टिका करनाका, कोणाचो राग कोणाचेर काडी नाका. आतांत शिकलोय जालोय बुध म्हणून. रायट. बहुशा त्या माराक लागून हांव आज याजाक जाला. रायट. देखून वारें घालून आणखी उजो घालच्या बदलाक थांबया. धुंवर आसल्यारय ओडणी आमकां इल्लेशें उस मोडटलें जाल्यारय तातूंत वाडावळ आसा म्हूण समजून घेया. सहकार दिल्ल्यांत चड बरेंपण जाता, मारिल्ल्यांत फुटून वेता म्हणलें समजून घेया. करेक्ट. बहुशा आमची गरज मात आणखी मेल फांगताची जातली, बरी जातली. आनी एक ह्या घडये कोंकणी उलयतल्यांक खातीर हांव सांगता. हांव भारतभर म्हज्या ह्या मिसावाक लागून भोंवून हांव वचून आसा. आमच्या क्रिस्तांवांनी केल्लें बरेंपण सगळ्या संवसारार पजळटें आसा आमच्या ह्या गांवच्या क्रिस्तांवांनी. आनी असो फळ दिसता आमच्या याजकांनी. खंय हांव वेता थंयसर आमकां कोडयाळचे याजक पळोवंक मेळटात आनी तांचे बरेंपणूय पळोवंक मेळटा. रायट. ते माजवूंक सोडचे नाका. रायट. ते संपूर्ण वचनाय. आमची चरित्रां मुखार सूंक जाय. आमी बरें केलें तर आमचे मुखले जनांगी बरेंपण जोडटले. खंडीत. देखून म्हाका ह्या दिल्ल्या बऱ्या अवकाशाक हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. व्हडली सवाल आय म्हाका. देव बरें करूं फादर. तुमी हांगासर याजकाच्या दिसा एक बरें एक डिफरंट व्यू पॉयंट म्हणून आमी कितें म्हणटा वा दुसरो तो दिश्टावो तुमी आमकां दिला याजका विशयांत. याजक आमच्या मदले आमच्या कुटुंबांतले तेय मनीस देखून ते सर्गार्थावन देवून येयलेले कांय न्ही. देखून तांचे ते मनशाक सहज जाल्ले इल्ले उणेपण आसूंक पुरो. सूख आमी करता, सूख सगळ्यांक करता, देखून जेजून म्हणलें कोण सूख नातलो पयलो फातर मारून दे म्हणून. चुकी सगळ्यांक घडतात, पूण ती तिदवूण दिवचे तसली एक बरी प्रक्रिया बरें उतरांनी आमी सांगया. देखून ह्या याजकाच्या दिसाक सर्व आमच्या मोगाच्या याजकांक तुमी आमकां दिवनाच्या सेवेक आमी तुमचो भरपूर उपकार बावडटा. आनी तुमच्या दिसाचे आमी शुभाशय पाठयत आसतना तो पवित्र आत्मो तुमचे हात आणखी घट करून दी, तुमचे मोतीक आणखी उजवाड दिवन आणखी चड बरी सेवा तुमच्या हातान आमच्या लोकांक मेळोवन दी म्हणून हांव आशा येता. तर मनादीक बाप रुडॉल्फ तुमकां आमी मोगान फादर रुडीत म्हणून सांगचे. तुमच्या मुखल्या सर मिसावाक हांव देव बरें मागता आसतना तो बाळक जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालून दी. तो पवित्र आत्मो आणखी तुमकां सक्तेन तुमचे मिसाव मुखारून व्हरूंक तुमकां आदार दिवं दी म्हणून आशा येता. तर मोगाचे विक्षकांनो, आयचो हो व्हिडिओ तुमकां पसंत जालो जाल्यार दया करून हातलें बरेंपण वांटून घेया. कितें बरें जावना बऱ्या उतरांनी कॉमेंट्सांनी आमकां तिळसिल्यार मुखार ताका आमकां आणखी बरेपणां तुमकां आणखी थोडे बरे व्हिडिओज हाडूंक खंडीत जावनी आमकां साध्य जातलें. कार्मेल किरण चॅनलला सबस्क्राईब करा. तुम्ही मोग दिवन तसत शेअर करा, लाईक करा. आणि अनेक परत अनेक व्हिडिओ मेळटा वरेक मेस्तांक देव बरें करूं.